गोंय सरकार एका वटेन शिक्षणाचो दर्जो वाडोवपा खातीर नवे शिक्षणीक धोरणां चालीक लावपाच्या हावेसान आसा जाल्यार पयल्या पांवड्यार मेळपी शिक्षणीक मळार मुळावे शाळां कडेन सरकारान दुर्लक्ष केल्लें दिसून येता. आयज मेरेन गांवगिऱ्या वाठारांतल्या शाळांची परिस्थिती खुबूच वायट आसा. गोंय शिक्षणीक नदरेन बरें आसा अशें सरकार जरी म्हणटा आसत, पूण सगळ्याच वाठारांत सरकाराचें लक्ष आसा काय? पळयात हो रिपोर्ट. बेटी पढाओ बेटी बचाओ, गोवा सर्व शिक्षा अभियान, पडेगा इंडिया बडेगा इंडिया ह्या सारखे आमी फक्त टीव्हीर आनी पेपरांनीच पळयता. पूण आयज हांव आसा मोरपिल्ला काजूवाडा हांगा. हांगा पळयल्यार जीं भुरगीं शिकतात तीं एक घरांत शिकतात, शाळा ना. 2004 खंय गांवकारांनी तांकां गोवर्मेंटाक जागो दिलो 500 मिटर, पूण त्या जाग्यार आजून पर्यंत फावंडेशन स्टोन सुद्दां घालूं ना. ही शाळा आसा मोरपिल्ला काजूवाडा वाठारांतली. फाटली 40 वर्सां ही शाळा एका भाड्याच्या घरांत पडवेन चलता. वेरो गेल्ल्यो वण्टी आनी कुशीक कापेती बांदिल्ल्यो. ना धड इमारत, ना कसल्योय मुळाव्यो सुविधा. अशा परिस्थितीन गांवगिऱ्या वाठारांतली ही 28 भुरगीं ह्या पडवेन शिक्षण घेतात. तेणे तें घर काडलें तेन्नाच्यान आतां 50 वर्सां दिसता म्हाका हितून खोपट्यां शिकयता. आनी वयल्यान आमी शाळा बांदपाक म्हूण गोवोरमेंटा जमीन थोडी दान केला. दान करून जाल्यार आमची शाळा जायना. हीं ना दिसतात पळय 20-25 भुरगीं आसतलीं हीं. आतां 30 भुरगीं शिकता पयले ते चवथे पळय. 2-4 वाडे आहात, लोक 100 वयर आसतलो. ह्या शाळेक सरकारी इमारत मेळची म्हण पालकांनी कितले फावट तळाव्या आमदारा कडेन गाराणें घातले. शाळे खातीर गांवांतल्या लोकांनी भाड्याचो जागोय दिल्लो. आमदारान फायल पास करून 10 लाख ह्या शाळे खातीर दिल्ले. पण ह्या 10 लाखां भितर शाळा पुराय जातली काय असो प्रश्न विद्यार्थ्यांच्या पालकां मदीं उप्राशिल्लो. फाटली 40 वर्सां हाचेर कोण लक्ष घालिना म्हण आतां पीटीए अध्यक्षा सयत पालकांनी ईडीआय कडेन वचपाचो निर्णय घेतला. गेल्या त्या वर्साक आमी सर बाबू गोळेकर हांचे कडेन गेली आनी सरा कडेन रिक्वेस्ट केली. सरान आमचे खातीर मिन्स 2-3 म्हयन्यांनी पास करून दिली सरान आमकां की 10 लाखांक आस पळय टेंडर आस पळय पास करून दिलो. पूण तो टेंडर दिवपाक कोण रेडी ना. 10 लाखांक कांय जावपा ना, कित्याक 10 लाखां म्हणजे शाळा जावचीच ना. ताका लागून मागीर आमी सर म्हणपाक लागलो रिटेंडर घालपाक पडटलो. मागीर ताका लागून आमी आतां ईडीआ कडेन वचपाक सोदताली. ईडीआ जी आसा ती आमी मातशी रिक्वेस्ट करपाक, कित्याक म्हणल्यार आमकां आतां उदका फेसिलिटी ना, भुरग्यांक बसपाक काय ना. तुमी केन्ना इन्स्पेक्शन तरी करात अशें म्हूण सांगपाक वचपाक आसली. वचपाक चिंतात ना ह्या सांग वचपाक जाय आमकां. आनी जी आमची भुरगीं आसा सगळीं जी शिकपाक शकना. टेबल ना सारको, आमकां बेंच ना, फॅन ना, लायट ना. अशी परिस्थिती आमची भुरगीं शिकता जेन्ना खिडकी ना, अशें कांय ना. आमकां एक भुरग्यां एक्टिविटी करपाक प्लेस ना, प्लेग्रावंड ना, कांयच ना. फाटली 40 वर्सां ह्या शाळेंत बसपाक लेगीत सारकी सुवात ना. पावसाचें उदक आडावपा खातीर शाळे भोंवतणी कापेती लायल्यात. अशा परिस्थितीत ही शाळा आयज अस्तित्वात आसा. इतक्या वायट स्थितीत आशिल्ल्या शाळांनी शिक्षण घेवन लेगीत विद्यार्थी खूब फुडें पावले. आतां तरी ह्या शाळेची ही परिस्थिती सरकाराच्या नजरेक येतली काय? गौरी सतरकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.